नमस्कार. एक 7-8 एक 10 वर्सां पयलीं गोंयच्या खंयच्याय शारांतल्या रस्त्याचेर भोंवात, तुमकां चोम्यांनी जनावरां दिसती पडटले. गोरवां रस्त्यार बसल्यात, रस्त्यार चलतात, खंयच्याय दीसभर रातभर जनावरां चलतना दिसती पडटलीं. हांव पणजे रावतां कांय वर्सां जालीं. रस्त्याचेर पणजे राजधानीच्या सिटीन खंयच्याय रस्त्याचेर अशी 25-50 गोरवां दिसतालीं. युनिवर्सिटी कडेन चलतात गोरवां. कांय गोरवां ना जाताली, तांचे अपघात जाताले, तांचे पांय मोडटाले, कोणाक दया माया नाशिल्ली. पूण अचानक फाटल्या 8-1 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, हांव पळयतां जनावरां कमी जाल्यात, जनावरां दिसती पडनात. ही जनावरां गेलीं खंय? सरकारान ती व्हेली? स्थानीक थळाव्यो ज्यो पळय एनजीओ तांणी तांकां व्हरून खंय दवरली? तांची देखभाल जाता? ती खंय आसात आनी कोण तांच्या फाटल्यान देखभाल करता हो प्रश्न आसा. आनी ह्याच प्रश्नाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. दोन मानेस्त आमचे बरोबर आसात, हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे कडेन आसा स्वाती शिलकार, ज्यो ध्यान फावंडेशनाचे एक वांगडी. तुमी संस्थापक वांगडी अशें म्हणूं येता तुमकां? जाता. Very nice of you. आमचे बरोबर आसा अभय खंवटे, एक तटस्थ व्यक्ती म्हणून हांवें ताका आपयला. नमस्कार. तटस्थ व्यक्ती इतल्या खातीर म्हणटा कारण ह्या जो पळय इशू जाला, जांबावले ध्यान फावंडेशनाची एक शेड आशिल्ली, थंय 400 सुमार जनावरां आशिल्लीं. ती जनावरां आतां उखलून व्हरतात, ती जनावरां शेड मोडपाचो आदेश दिला, अशे कांय गजाली आसात. सो म्हाका खरें म्हळ्यार अभय, म्हाका खरें म्हळ्यार जाय आशिल्लो जांबावलेचो किंवा देवस्थानाचो एक प्रतिनिधी येवचो. आमी प्रयत्न केले, आमी तांकां संदेशूय धाडले, कोण येवपाक पावले ना, वेगवेगळीं कारणां. पूण म्हाका ही चर्चा इतल्या खातीर करन दिसली कारण एक तटस्थ व्यू लोकां मुखार येवचो. आमी कोणाले सायड घेनात, पूण बाबा रस्त्याचेर भोंवपी 10 वर्सां पयलीं जनावरां गेलीं खंय, कोण तांची देखभाल करता काय कितें, ह्या संदर्भात एनजीओ आसा काय कितें, लोक तटस्थपणान समाज कार्य म्हणून ह्या कार्या कडेन पळयता काय कितें, आनी गोंयची आमी गोंयकार जे पळय म्हणटात न्ही, गोंयकारपण गोंयकारपण, तांची लागणूक कितें, ह्या विशयाचेर ही चर्चा आसा. सगळ्यान पयलीं वता स्वाती शिलकार, हांव तुजे कडेन. म्हाका जाय हो पळय जो इशू कितें जालो, तुमी जांबावले तुमची शेड घाली, तो शेड तुमकां मेळ्ळी, तुमी थंय जनावरां चलयतालीं, कशे तरेन हें सुरू जालें? जांबावले आमी वावुरता गोंयान फेब्रुवारी 2013 पासून. जांबावलेची गौशाळा जून 2016 आमकां तेन्नाचे अध्यक्ष श्री प्रकाश कुंदे हांणी हस्तांतरण केली. ही गौशाळा 400 स्क्वेअर मिटर जागो बांदून दिल्लो तांणी, शेड बांदून दिल्लें आनी 6000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी आशिल्ली. तातूंत भितर तांणी आमकां गोशाळा दिली. ती गोशाळा आमी तेन्नाच्यान आयज मेरेन चलयता. बरें, न्ही म्हाका तुमचे कडेन जाय तें अशें, तुमी आज मेरेन चलयतात. हालीं जे पळय कितें कॉन्फ्लिक्ट जाली, अचानक तुमची शेड तोडली, आज ती थंयच्या मामलेदारान ती जनावरां काडून रिलोकेट करपाक सांगली, ती रिलोकेशन चलता, तुमी बोवाळ करतात, तुमी करंदाय करतात, गांवचे लोकूय तुमच्या अगेन्स्ट जाल्यात, हें लक्षांत घेयात. फक्त देवस्थान जाणें जमीन दिली ते तुमच्या अगेन्स्ट नात, गांवचो प्रत्येक जाण तुमचे अगेन्स्ट उलयता. हें कितें प्रकरण? हांव ही ब्रिफली सांगता, पूण इशू मातसो मोठो आसा. 2000 जून 2016 पासून गोशाळा आमी चलयताली. आमकां कोणें फेन्सिंग करपाक सीएसआर फंड्स दिल्ले. 2024 मार्च 2024ची गजाल. तर ते 6000 स्क्वेअर मिटराचे आमी फेन्सिंग करताली तेन्ना मंदिराचे अध्यक्ष तेन्नाचे श्री मंजुनाथ दुकडे हांणी म्हाका सांगलें की तांचे कितें भितरले इंटरनल इशू आशिल्लो, तेन्ना ते बंद कर आनी आपूण तुका दुसरो जागो दिता म्हणून. आनी त्या हातून तांणी 6000 स्क्वेअर मिटर जो जागो आशिल्लो तो 1000 भितर रेस्ट्रिक्ट केलो. 1000 भितर रेस्ट्रिक्ट करतकूच आमची गोरवां 1000 स्क्वेअर मिटरा एरियन रेस्ट्रिक्ट जाली. तांणी आमकां दुसरो जागो देवू केलो, तो आशिल्लो म्हणजे देवसा. ते एक 16,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. ती ती जमीन आपूण तुमकां दिता, थंय तुमी गोशाळा करा. व्हडलो जागो मेळ्ळ्या कारण आमी हॅपी आशिल्ली. आनी तांणी सांगलें की आपूण फेन्सिंग करून दिता तुमकां, बोरवेल मारून दिता, गेट घालून दिता, तुमी गोशाळा चलया म्हणून. आमी आमकां मान्य आसा म्हूण सांगलें. मागीर तांणी तो पावसाळो आमचो त्याच गोशाळेन गेलो within that 1000 square meter restricted area. मागीर तांणी आमकां सप्टेंबरान सर्वे करून एक 16,000 स्क्वेअर मिटर जमीन दिली आनी सांगलें तुमी क्लिनींग करा म्हणून. दिली इन the sense आनी ही एरिया तुमकां एलोकेट करता, सर्वे जाल्लो आसा. आमी जेन्ना ती जागो क्लीन करपाक गेली तेन्ना गांववाले आयले. आनी तांणी इशू रेज केलो. मागीर पुलीस आयले आनी व्हडलो बोवाळ जालो. आमी तांकां कन्विन्स केलें की हांगा गोशाळा जावपाची आसा म्हणून. गोशाळा म्हटल्यार गांववाल्यांनी बारीकशे कितें इशू केले, पूण मागीर फुडें कोणें ऑब्जेक्शन हाडलें ना. आमी मागीर देवस्थानान आमकां सादारण ऑक्टोबर म्हयन्यान चेन लिंक दिलें, खांबे दिले आनी आमी ते जेसीबी हाडून जागो क्लीन केलो आनी ते फेन्सींग करून घेतलें. फेन्सींग करून सादारण नोव्हेंबरान जालें आमचें फेन्सींग करून. मागीर फेब्रुवारीन आतां थंय शेड बांदपाची बांदपाचो इशू आयलो. म्हणटकूच फेब्रुवारीन मिटींग जाली तर मंजुनाथ बाब तांणी सांगलें की तुमी एक लेटर दिया की 31 मार्च 2026च्या पयलीं आमी ती गोशाळा, पोन्नी गोशाळा जी आसा 400 स्क्वेअर मिटर शेड आशिल्ली ती ती आमी वेकेट करता आनी नव्या जाग्यार शिफ्ट जाता म्हणून. ऑन that condition आपूण तुमकां एनओसी दिता म्हणून. आमी तांकां ते लेटर दिले सादारण 11 फेब्रुवारी 2016. बेस्ड ऑन that letter तांणी स्वता म्युन्सिपाल्टी कडल्यान एनओसी घेतली फॉर बिल्डींग शेड्स. देवळान म्युन्सिपाल्टी कडल्यान एनओसी घेतली फॉर बिल्डींग शेड्स आनी based on the permission given, NOC given by municipality, तांणी आमकां एक एनओसी दिली. ती सादारण फेब्रुवारीच दिल्ली 20 तारखेर. तर तांणी तातूंत बरयल्लें आसा की 5 इयर्स लीज दिवपाचें आसा, हातूंत भितर शेड बांदपाक आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना आनी तुमी कितें तें कंडिशन्स फॉलो करा. बेस्ड ऑन that NOC आमी कन्स्ट्रक्शनाची तयारी केली. आमी सगळें मटेरियल हाडून थंय तुमी परमिशन घेतलें? तुमी जेन्ना शेड बांदतात तेन्ना तुमकां एक परमिशन घेवचें पडटा वेगवेगळे डिपार्टमेंट्स, तुमी तें घेतलें? ना, परमिशन आमी तेन्ना घेवना. आमचे कडेन फक्त एनओसी आसा. परमिशन, एनओसीचें परमिशन तांणी मुन्सिपाल्टी कडल्यान देवळान घेतलें आनी आमी थंय मटेरियल हाडून दवरलें. आमचें थंय परमनंट स्ट्रक्चर नाशिल्लें. हांव फुडें तुमकां सांगता. आमी मटेरियल हाडून थंय, मागीर तुमकां जशें हांव तुमकां फुडें सांगता तुमकां कळटलें की कितें सिच्युएशन आसा तें. मटेरियल हाडलें आनी थंय आमी फक्त फॅब्रिकेशन चालू केलें आनी सुरवातेक फॅब्रिकेशन चालू केलें. अशें म्हणटा म्हणसर एप्रील म्हयनो आयलो. एप्रील म्हयन्यान ते मंजुनाथ बाब म्हणपाक लागले की आपूण तुमकां व्हडलो जागो दिता, हांगा कांय करूं नाका, आपूण तुमकां व्हडलो जागो दिता 40,000 स्क्वेअर मिटर, थंय तुमी शिफ्ट जाय म्हणून. आनी जागो म्हटलें बरें आसा, 40,000 स्क्वेअर मिटर म्हळ्यार व्हडलो जागो, आमकां बरें आशिल्लें. म्हण आमी तो जागो पळयलो. जागो बरो आशिल्लो, मातसो हिलाचेर आशिल्लो आनी थंय एक्सेस रोड नाशिल्लो. म्हणजे आमचे 20-30 टनाचे ट्रक येता ते वचपाक रस्तो बी कांय नाशिल्लो. इलेक्ट्रिसिटी नाशिल्ली, वॉटर नाशिल्लें आनी उदकाचें हांवें तांकां विचारलें, मातशें उंचार आशिल्लें तर तर म्हणपालें की दोंगरांतल्यान जे झरे भितर येता तातूंत उदक गॅरंटीड मेळटलें म्हणपालें. आमी मान्य आसा म्हटलें, आमकां तुमी रस्तो बी करून दिया. म्हणटकूच हांगासर आमी ते पळयलो जागो, तर रस्तो म्हणपाक आपूण तुका 10 दिसान करून दिता, मागीर तुमी शिफ्ट जाय म्हणून. मागीर 10 दीस जाले, आयज मेरेन तो रस्तो काय थंय जावना. 10 दीस जाले, 2-3 आठवडे गेले. मागीर आमचो एक अभिजीत म्हणून एक वॉलंटियर आसा, तो तांकां वचून वचून विचारतालो, मागीर जेसीबी ना आनी खंय गेला, अशें करून तो वेळ गेलो. पोरू पावसाळो 7 मेक जाल्लो. आमी 2 पावसाळे त्या जुन्या गोशाळेन काडले आनी गोरवां वाडिल्ली आशिल्ली आनी भायर जागा रेस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान गोरवां दलदलीन उरताली. आनी हो तिसरो पावसाळो आनी रेस्क्यूज आमचे वाडत आसा. आमी सगळीं एक्सिडेंटाची गोरवां व्हरता, पूण ह्या पावसाळ्यान ती गोरवां उरिल्ली जाल्यार तांचे हाल जावन ती मरपाची कितें अशें आमकां भंय दिसलो. आतां एप्रील म्हयनो एंड जायता, आमी पॅनिकी जाली की whether we are monsoon ready. ह्या दृश्टीन त्या अभिजितान तांकां वचून सांगलें की गोरवांक बी कितें जायत जाल्यार तुमी जबाबदार म्हणून. त्या बरोबर मंजुनाथ बाब मातशे बेजार जाले, भडकले आनी तांचें सांत्वन करपाक आमी, हांव आनी आतांची जी कॉर्डिनेटर आसा अर्चना चौबे, ती मंजुनाथजीक मेळपाक आमी तांच्या ऑफिसान गेली आनी तांणी आमकां 3 ऑप्शन डिस्कस जाले आमचे तांचे बरोबर. आमी एपॉलॉजी केली की ताणें तुमकां अशें म्हटलें म्हणून आनी 3 ऑप्शन डिस्कस जाले. ते म्हणपाले आपूण तुमकां ती 6000 स्क्वेअर मिटर जागा एक्सटेंड करूंक जाय. पयलीं जी 1000 आशिल्ली आतां ती 6000 करता, थंय गोरवां दवरा. आमी सांगलें की ती पॉसिबिलिटी ना, कित्याक पावसान गोरवां उगड्यार उरतली, तांकां शेड जाय. दुसरें ऑप्शन आमी सांगलें कितें की आपूण म्हणपाक लागले बरें, ओके. हय. To cut the story short, तुमकां तांणी एक जागो दिलो, थंयच्यान दुसरे कडेन व्हेलो, थंयच्यान तिसरे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न केलो. सो जागो तांचो, देवस्थानाचो जागो, सो तांकां रायट आसा तुमकां जागो दिवप ना जागो दिवपाक. पळया, हो असो एक स्टँड घेवन हांव फुडें अभय खंवटे हांचे कडेन येता. अभय, तुवें ही स्टोरी आयकली आनी तूं स्टोरी जाणा, तूं हे सगळें आयकतकीर तुज्या मनान कितें विचार आयले? हांव मातशें बॅकग्रावंड सांगू? सांग मरे. 10-12 वर्सां पयलीं हांव आरएसएसाचो स्वयंसेवक. 12 वर्सां पयलीं संघान एक अभियान केल्लें की गोरक्षा संरक्षण म्हणून. त्या निमित्तान आमी साश्टी एरियेन खंयचे तरी देवूळ गोशाळा करता काय कितें असो एक प्रयत्न जालो. ब्युटिफूल. आनी कारण ज्या पद्दतीन गोरवां, गोरवांचे बाकी सगळे सोड, देव आनी तांच्या पोटान सगळे 36 कोटी देव आसा हो कॉन्सेप्ट कुशीक दवरुया, पूण ज्या पद्दतीन आमचें पालन पोशण कृशी संस्कृतीचें एक म्हत्वाचो घटक आशिल्ली गाय ज्या पद्दतीन तिची दुर्लक्षीत करून तिका लोकांनी रस्त्यार सोडून दिल्या, ती कशे तरेन रस्त्यार मरता ती पळोवन कोणाचें काळीज दुखोवपाचें. सो अशें जर प्रयत्न जर आरएसएसान केलो is really good. आनी देशव्यापी अभियान जाल्लें. आनी तेन्ना आमकां कळ्ळें की ध्यान फावंडेशन ऑलरेडी पाड्ड्यां एक तरी गोशाळा चलयता. त्यामुळे आमी ध्यान फावंडेशनाक म्हणलें की ओके, आमी तुमचे खातीर प्रयत्न करता. आनी म्हाका सांगपाक एक बरें दिसता की ती जी काम करता ती अत्यंत मोलाचें काम. पूण देवस्थान म्हणून जर विचार केलो जाल्यार दोनूच देवस्थानांनी आमकां तातूंत तातूंत आधार केलो. तो म्हणजे एक म्हणजे गणपती, मुरुगन, मारुती अय्यर, आनी पूण तांचे कडेन जागो नाशिल्लो, तांणी जेम तेम 2-3 गोरवांच आमगेली घेतली आनी बाकीची सगळीं गोरवां जांबावले देवस्थानाक घेवची अशें म्हणून मंजुनाथाक रिक्वेस्ट केलो. तेन्ना मंजुनाथूच अध्यक्ष आशिल्लो. देवस्थानाक आमी रिक्वेस्ट केली की ध्यान फावंडेशना कडेन आतां फंड्स ना, तुमी शेड बांदून दिया. त्यामुळे ती शेड 100 गोरवां खातीर बांदली. आनी तेन्ना 110 गोरवां कितें तरी पाड्डें आशिल्ली ती थंयच्यान थंय शिफ्ट केली. पूण ध्यान फावंडेशनाचो आनी एक हें आसा कितें की रस्त्यार गोरवां आसली की तांकां ती उबारतात, त्यामुळे तो आंकडो वाडिल्ल्यानूच हो सगळो प्रॉब्लम जाला. म्हणजे 100 गोरवां खातीर अरेंजमेंट पयलीं केल्ल्यान ते अजून आसा. बरोबर, थंयच अजून गोरवां आसा. सारकें खरें तुजें म्हणणें. कुशींतल्यान म्हणजे बाकीचे शेड्स वाडोवपा आशिल्ल्यो त्यो टायमार वाडल्यो ना, तातूंत डिफिकल्ट सगळ्यांचे. सो स्वाती शिलकार बाय, तुमचं काम बरें आसा, तुमचे हेतू बरो आसा, तुमी जांबावले तुमकां तांणी जागो दिलो, हें सगळें बरोबर आसा. पूण निमाणें जें पळय कितें आतां म्हाका खंवटे बाब सांगता त्या प्रमाणे 100 लोक गोरवांक दवरपा खातीर एक शेड आशिल्ली ती जांबावले दिली आनी मागीर थंय आयिल्लीं जवळ जवळ 400 गोरवां. हें हें जें पळय कितें जालें, this is mismanagement. I beg to differ with you. Okay. कित्याक सांगता मिसमॅनेजमेंट म्हणजे आतां मिसमॅनेजमेंट ही कोणाची एकामेकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घालून उपकारना. हातून विशय मातसो म्हाका तुमी परमिशन दिया ती स्टोरी म्हजी कंप्लीट करपाक. म्हणून हांव तुका पळय कशें आसा, एक एक प्रोग्रामाचो एक टायम म्हणून आसता, त्या टायमान हें सगळें जावपाक जाय. तुका हांव मदीं मदीं वेळ दितलोच, तुकाच उलोवपा खातीर आमी हांगा हाडला, मुख्यता तुवें उलोवपाचें आसा. पूण म्हाका जाय तें तशें की ही जे पळय 109 जनावरांची 400 जावप is huge thing. This is a burden on a village, burden on a temple. हें तुवें मान्य करपाक जाय. हांव तुमकां सांगता, आतां ही गोरवां आसा न्ही, ती गोरवां एक्सिडेंटाची आमी हाडटा. सारकी एक्सिडेंटाची आनी इलिगल स्लॉटर हावजांतली हाडटा. म्हळ्यार ती खंयच्याय परिस्थितीन आमी तांकां सोडूंक शकना. इलिगल स्लॉटर हावजान व्हरून थंयच्यान तुमी ती सुरक्षीत करून हाडटात. रियली हा खंवटे बाब, हें काम आमचें खरें तोखणाय करपासारकें काम. This has to be, this has to be सामकें वंडरफूल वर्क, सारकें खरें. रात्री अपरात्री आमी वचून आमी पुलीस व्हरतात आनी लिगली ती गोरवां हाडटात. कोर्टान 6-6 म्हयने फायट करता आनी तांचे प्राण वाचयता. ही जाली इलिगल स्लॉटर. ध्यान फावंडेशन हे एकमेव संस्था आसा गोंयान जे इलिगल स्लॉटर हावजांतली गोरवां वाचयता. आतां एक्सिडेंट जाल्ली गोरवां, आतां एक उदाहरण तुमकां दिता. एक गाय आसा, तिच्या पोटान पोर मेल्लें आसा आनी ती सगळी गांवभर धांवता, लोक ट्रॉमटायज जाता. आतां त्या गायीक रेस्क्यू करून हाडचें की न्हय असो एक प्रश्न आसा. पॉयंट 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 पॉयंट. आमी जेन्ना पळय तुका हांवें पळय बेजबाबदार अशें म्हणलें, एक सर्वसामान्य मनशाचें, हांव एंकर ह्या प्रोग्रामाचो, सर्वसामान्य मनशाच्या मनान जे प्रश्न येतात ते हांव हांगा उपस्थीत करतलो आनी तुवें ताजी जापो हांव तुजे कडेन सोदता. तूं म्हणटा बरोबर की जर 109 जर जनावरांक तूं जागो दवरता आनी रस्त्यार जर एक सामकें एक व्हरता मरता तडफडटा जनावर सांपडलें, एक पोटान भितर मेल्लें गोरवां आसा तिज्या, ती जर गांवभर धांवता तिजें कितें करप आमी? जागो ना म्हूण तिका रस्त्यार उडोवपाची? सामकें खरें. आनी आमकां पुलीस जावं, फॉरेस्ट ऑफिसर्स जावं, एमएलएस जावं, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट, म्युनिसिपालिटी जावं, जनरल पब्लीक, सगळ्यांचे फोन येता. म्हज्या मोबायलान 17,000 नंबर आसा. आनी ही गोरवां दीस रात आमी गेली 12 वर्सां ती करून हाडली. आमी देवळान आमकां जागो दिलो, कळ्ळें न्ही. पूण हे आमच्यो आनीक 3 गोशाळा आसा, 1500 गोशाळा आसा टोटल, आनीक 2 गोशाळा टोटल. खंय आहात 1500? एक बेतूल आसा, थंय 700 गोरवां आसा. फाटल्यान शिरवय थंय आमचें हॉस्पिटल आसा, थंय एक सादारण 400-300 गोरवां आसतली. आनी ही मेळून सगळी गोरवां जवळ जवळ 1500 गोरवां आसा आमचे कडेन. हय, म्हणटकूच हे आतां बेजबाबदार. बरें, म्हाका बेजबाबदार हांवें म्हणलें तुका, बरोबर आसा. पूण म्हाका खवटबाब एक एक गजाल आसा, सामुहीक जबाबदारी. बेजबाबदारींतल्यान हांव आतां सामुहीक जबाबदारी कडेन येना. सामुहीक जबाबदारी ही सगळ्यांची, तुजी, म्हजी, गोंयची देवस्थानां. आवय, देवस्थानाचें पीक आयलां मरे गोंयांत. आनी तुमी तर देव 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 आरएसएस अशें म्हणना हांव, पूण सद्याची पळय जी कितें वेवस्था आसा पॉलिटिकल, ती सामकी देव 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 करीत आसा न्ही. देवळां तयार जातात, देवळां श्रीमंत जातात, देवळांचेर भांगराचे कलश, भांगराचे देव, देवळाक सामके पत्रे मारल्यात रुप्याचे. खंयचे कोल्हापुरा वचून गोंयचे नेते व्हरून भांगराचे कलश चडयतात. एकल्याक दानत ना गोशाळा बांदपाची, जमीन दान करपाची. एकाय देवस्थानाक जांबावले सोडल्यार दिन दिसना. ही कसली वेवस्था आमची? हे गोंयकाराची सामुहीक जापसालदारकी. हांव तुजे कडल्यान अत्यंत फ्रँक मत सोदता, कारण तुजें हें मत आयकून आनी देवळां दोन जर फुडें आयली ना. एक कशें आसा, आमी आमी जेन्ना एप्रोच केल्ली 2-3 देवळांक, तातूंत ही 2 धरलीं. प्रश्न कसो आहा की गाय सांबाळपाचो, सामुहीक सांबाळपाचो कल्चर आमच्या गोंयांत ना, पयलींच्यान ना. That is one of the reason. सारकें. पूण आत्तां म्हाका दिसता की जे तरेन ध्यान फावंडेशन गाय खातीर काम करता, तांच्या कामा खातीर प्रत्येक देवळां आमगेली कमीत कमी 50-100 देवळां जर उबी रावता आनी प्रत्येक देवळान 50 गायेचीच जर जबाबदारी घेता, धाकटी शेड, 400 मिटर स्क्वेअर नाही तर 200 मिटर स्क्वेअराची शेड केल्यार 25-30 गायो सारकें. आनी ही सगळी रस्त्यार भोंवपी जी गायो आसा पळय, ताजें शेणूच इतलें पावरफूल जमनीक आसा की खरें, ताजें सारें म्हणून बऱ्यान ते बरें वापरून. आतां पर्यंत खंयचेंच सारें ना जें जाची जमनीची पीक वाडयता, फक्त हे शेण. व्हेरी गुड. सो हांव परत तुजे कडेन येतलो, परत हांव वता स्वाती शिलकार तुमचे कडेन. म्हाका म्हजो एक तुमकां डायरेक्ट क्वेश्चन, तुमी काम बरें करतात, तुमचे सारके सामाजीक एक वसो आशिल्लो गोंयकारांक दिसलें पडूं ना, तुमी तुमचे पयशे खर्च करतात, वेळ खर्च करतात, तुमचे भितर एक कमिटमेंट आसा. पूण तुमकां जेन्ना एक देवूळ 100 जनावरां दवरपाक शेड दिता, तुमी थंय 400 दवरतात. नंबर 1, तुमी थंय कुमारवाडो म्हणटा शेजारच्या गांवान ल्हान वस्ती आहा, ताणें तुमकां विरोध केलो, थंय घाण हळशीक तयार जाल्या, जळेरां मूस येतात तांच्या जेवणान. गोंया गांवा भायले गोरवां येवन रस्त्यार बसपाक लागले आतां ही शेड आहा म्हूण कळटकीर, ताका लागून थंय अपघात जावपाक लागले. 7 जाण थंय गंभीर जखमी जाल्यात, गांवचे लोक सांगतात. गांवचें प्रतिनिधित्व तुमी गांवान येवन येदो व्हडलो उपक्रम चलयतात, गांवच्या लोकांक सामाजीक वर्करी आसात न्ही, तातूंत 1-2 लोकांक तुमचें ध्यान फावंडेशनान जर तुमी प्रतिनिधित्व दिल्लें जाल्यार तांचे प्रश्न कितें, तुमचे प्रश्न कितें, हे आपसात संवादांतल्यान सोडोवप शक्य आशिल्लें. आयचे सारकें येदे व्हडल्या लेवलाचेर युद्ध पावपाचें नाशिल्लें. न्ही, आतां कितें आसा, आमी हांव आतां गेली 12 वर्सां वावुरता. हय, एकटोय मनीस आमकां गोशाळेन बाबा एक दीस येवन गांवकारान कोणें सेवा दिल्या अशें आमकां जावना. I regret to से, पूण कितें आसा, हें गो सेवा हें कामूच अशें आसा की खूब कमी लोक आतां गोंयांत कोण, आतां हांव इतलें चलयता, कोण लेबर मेळना, गोंयचे जर कोण करीच ना, गोंयचे सुपरवायजर येवंक सोदना, ड्रायवर सुद्दां कशें कशें येता नाका, ते म्हणटा 9 ते 5 आसल्यार आमी येता म्हणून. आमची रेस्क्यू रावंड the clock जाता. म्हणटकूच हें आमकां गांवकऱ्यां कडेन आमकां इंटिग्रेट जावपाक इतली आमी तातूंत बिजी उरली हे गो सेवेन भितर, कित्याक ते एक्सिडेंट येत रावता दीस रात, हातूंत एक मिनीट मेळना, बिलीव मी, एक मिनीट मेळना. हातूंत गांवकऱ्यां कडेन इंटिग्रेट जावपाक चान्सूच ना. तरी आसतना हांवें प्रयत्न केलो बरें रिलेशनशीप दवरपाचें आनी गांवकरी केन्ना. म्हाका कुमारवाड्याचें एक उदाहरण दिवं शकतात. कुमारवाडो थंय आसा एक ल्हानशी वस्ती, थंय जेन्ना तुमची शेड आयली तेन्ना लोकांक त्या तुमच्या हळशिकेची घाण दुर्गंधी हाजी त्रास जावपाक लागलो, मूस तयार जाले. हे तांची कागाळ कितली खरी? आतां म्हणून तांणी जागो आमकां दुसरो दिल्लो. हो इशू जेन्ना आयलो, दुसरो जागो दिता म्हणून सांगलें. Let me, if you allow me, हांव मातशें तो इशू कंप्लीट हांव तुका सगळें उलोवपाक दितलो, हय, हय. पूण ताजे मदीं मदीं म्हाका खंवटे बाबाची, कारण ही जे तटस्थ मेंबर म्हणून हांगा आयला. येस. न्ही, आतां कितें आसा, गोशाळा वाडली, वाडली कित्याक तें हांवें सांगलें, कळ्ळें. आनी कितें आसा, जेन्ना अशी परिस्थिती येता, आतां ही जबाबदारी जी आसा गोशाळा, animals of a particular is a responsibility of the local body as per the Constitution of India. पंचायतीन घेवपाचें किंवा मुन्सिपाल्टीन घेवपाचें, तर ती जबाबदारी एनजीओच करता आनी एनजीओचेर लोड आयले की लोक वयल्यान एनजीओकूच ब्लेम करता. व्हेरी गुड. हांव तुका परत, म्हाका म्हाका खंवटे बाब, परत म्हाका तुजें ओपिनियन जाय. Has our local bodies and government failed in this regard? आत्तां गव्हर्मेंटा कडेन गोशाळे कडेन गोशाळा आसची अशी पॉलिसी ना. करेक्ट. म्हाका म्हाका हांव ते म्हजे गोशाळा तकलेन- मागीर issue आयलो. म्हजे तकलेन वेगळो विशय खवडे सांगता हांव. गोशाळा मागीर विशय आयलो. पयलो विशय येता शेती. सरकार कोट्यांनी रुपये मोडटा शेतीचो विकास जावचो. इनऑर्गॅनीक हाजे खातीर. कितेंय ते खंयचोय सरकार, सरकार शेती कृशी क्षेत्रा खातीर कोट्यांनी रुपये मोडटा, कांय शेंकड्यांनी कोटी. तातूंत भितर शेतां जावचीं, जमीन पडंग उरची न्हय, शेतकारांक योग्य मोबदलो मेळचो आनी शेतकारान पळय जी जनावरां सांबाळ्यात तांची देखभाल जावची, तांणी चड जनावरां घेवचीं, दुदाचें पीक घेवचें, शेतीक धरून लागपी जे संलग्न उद्योग आसात तांचोय विकास जावचो. तातूंत भितर दूद आयलें, शेण आयलें, सगळे वेगवेगळे दुदाचे पदार्थ आयले, वेगवेगळे आयले. गोंय सरकार जर म्हणटा पयशे दिता, भायल्यान गोरवां हाडटात लोक आनी ही अशी गोरवां रस्त्यार सोडून दिवप, सरकारान अशे तरेची एक पॉलिसी करपाक नाका आशिल्ली? सामकी जाय. सरकारान पॉलिसी कसली करपाची तें हांव जस्ट सांगता तुका. सरकार एडेड स्कूल चलयता काय ना? सारकें, व्हेरी गुड. तशी सरकार जर एडेड गोशाळा चलयता, चलोवपी ध्यान फावंडेशन सारकी ऑर्गनायझेशन आसा, तांकां जर प्रॉपर एड्स मेळत जर जायत आनी जागो मेळत, आतां कोमुंदाजीच्यो खुबश्यो जमनी आसा ज्यो पसून एक्वायर सपोज गव्हर्मेंट जर करपाक शकता जाल्यार म्हाका दिसता की मोठें काम जातलें आनी ध्यान फावंडेशन सारकें नाही, पूण ऑर्गनायझेशन कशें न्ही, हांव म्हणटा शेतकऱ्याकूच पयशे दियात. शेतकऱ्यांनी कितें केलें, शेतां पडंग दवरली आनी जनावरां काडून रस्त्यार सोडून दिली. शेतकारांक पयशे दिवपाची पॉलिसी गव्हर्मेंटान कितलेशे वेळ केल्ल्या, पूण ताजो मिसयूज चड जाता. म्हणून गोशाळा पूर्ण जर आसत न्ही आनी एडेड गोशाळा आसत जाल्यार organisation like Dhyan Foundation can run it. आनी तांचे कडेन नो हाव बरो आसा. आतां पर्यंत तांणी जे तरेन इतली, कित्याक 200चे 400 जरी जाली न्ही जाल्यार तांकां जितें दवरपाचें काम जें आसा तें गोशाळा ध्यान फावंडेशनान केल्लें आसा न्ही. It's a good work, very difficult work. सारकें सारकें. सो तुमी म्हाका गजाल सांगतले, तरी फुडें वचून सांगात. हय, आमी तांकां मंजुनाथ बाब दुकले तांकां मेळपाक गेली. तांणी एक ऑप्शन दिल्लें की ती 1000 स्क्वेअर मिटर ती 6000 ओपन करून दिता, थंय गोरवां ह्या पावसाळ्याक आसूं. आतां आमी 2024चो एक पावसाळो गेलो आनी विदीन लिमिटेड एरिया 2025चो गेलो. आमी आतां 2026आन पावले, हो तिसरो पावसाळो आनी गोरवां वाडिल्ल्या कारणान त्या जाग्यान जर गोरवां उरलीं जाल्यार तांची हालत खराब जावपाची. आतां तांणी तें ऑप्शन, आमी म्हटलें तें आमकां तें थंय तुमी नवो जागो जो दिता तो जागो तुमी डिवेलप करून दियात, म्हणजे रस्तो बिस्तो तो जालो की आमी थंय शिफ्ट जाता. ते म्हणसर तुमी आमकां टेंपररीली ह्या देवसा ह्या 15,000 स्क्वेअर मिटर जमनीन दिया आनी तुमी आमकां एक एनओसी, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनाक एनओसी दिया म्हणून. जाल्यार तांणी म्हज्या हुजीर इंजिनियर तांचो आशिल्लो केपें मुन्सिपाल्टीचो, ताका फोन केलो आनी हांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दी म्हूण सांगलें टेंपररी. आनी तिसरें ऑप्शन ताणें सांगलें की आर्ट ऑफ लिविंगा कडल्यान तुमी जर एनओसी हाडटा जाल्यार आपणाक कांय प्रॉब्लेम ना तो 15,000 तुमकां दिवपाक. म्हणटकूच आमी तांकां सांगलें की टेंपररी आमी रावता आनी आर्ट ऑफ लिविंग आमी विचारता म्हणून. दुसऱ्या दिसा हांवें कितें केलें, जसो तांणी फोन केलो मुन्सिपाल्टीक टेंपररी कनेक्शन दी म्हणून, जाल्यार हांवें तांचे एनओसी लेटर बरयलें आनी तांकां सांगलें की आमकां मातशी इलेक्ट्रिसिटी टेंपररी कनेक्शन घेवन दिया. तर तांणी म्हाका मॅसेज केलो की get NOC from Shri Ravishankar ji. Already the आमी, हांवें सांगलें की it is found out that Art of Living is not having anything, any plan to do such thing. तर तांणी सांगलें, already it has been agreed both parties. म्हणटकूच हांवें आर्ट ऑफ लिविंगचे गोंयचे जे मिस्टर प्रभास नायक आसा, नानू एंटरप्रायजीसचे, who is, I think, international trustee of Art of Living of Goa, it is reported that way. म्हणटकूच आमी तांकां वचून मेळ्ळी दुसरे दिसा, एक 4-5 दिसांनी, 8 तारखेर कितें जुनाच्या. तांकां मेळ्ळी आनी तांकां सांगलें की आमकां तुमी म्हळें मातशें हें जर टेम्पररी रावंक दियत हांगासर. हां, तुमी टेम्पररी मागले. टेम्पररी नवो जागो जाता म्हणसर आमी रावता म्हटलें. Temporary. आनी तांणी म्हटलें म्हटलां आर्ट ऑफ लिविंगान जर तुमकां एनओसी दीत जाल्यार आपूण तो जागो दिता. तांणी पयलो रिस्पॉन्स आशिल्लो आर्ट ऑफ लिविंगाचें कांय नाच जाल्यार आपूण आनी खंयच्यान एनओसी दितलो. हें first response. Second response was की हांवें तांकां सांगलें इतलो बरो जागो कित्याक दिता तांकां. आनी तिसरो पॉयंट तांणी सांगलें कंटिन्यू. आमचें आश्रम येवपाचें आसा तातूंत भितर म्हाका गोशाळा नाका म्हणून. कळ्ळें न्ही. मागीर आमी सांगलें की आमकां टेम्पररी हांगा रावपा दिया, दुसरो जागो जालो की आमी थंय वता म्हणून. आपणाक कांय ऑब्जेक्शन ना, मागीर दिवुनी माल ताका तशें कांय ना अशें म्हणपालें. मागीर आमी तांकां thank you very much, God bless you म्हणून आमी आयली. दनपारां 3 सुमार म्हाका प्रवास नायक हांचो फोन आयलो आनी तांणी म्हाका अक्षरशा फोडून काडलें की म्हणपा लागले की जागो हडकोवपाक सोदता तुमी. बरें, ओके ओके. सी कितें आसा ह्या प्रोग्रामान भितर श्री श्री रविशंकर ना आनी प्रवास नायक रिप्रेझेंटेशन ना, सो आमी ताजेर उलोवचें न्ही. फक्त म्हाका खंवटे बाबा कडेन एक एक जाय तें अशें की गोंयान भितर अशे तरेच्यो सोशल कामां करपी जांकां अध्यात्मीक बेज आसा अश्यो खुबश्यो संघटना आसात. हांचे भितर कॉर्डिनेशन आसपा खातीर तुमचे सारके ऑर्गनायझेशन काम करतात. आमी तुवें म्हणलें पळय की कोण ना म्हणून खंय ना खंय स्टार्ट करपा जाय म्हणून 10-12 वर्सां पयलीं संघानूच इनिशिएटीव घेतलेलो देशव्यापी. बरोबर. आनी तातूंतल्यान एक गजाल जाल्ली की ध्यान फावंडेशनाची जी गोरवां जी आसा तांकां एका मनशान 3,000 रुपया पर मंथ दिवप, 100 रुपीज पर डे अशें म्हणून आमी एक 8-10 नांवां आयडेंटिफाय केली आनी स्टार्टेड पेईंग देम 3,000 पर मंथ. तातूंत मारुती अय्यर आशिल्लो, शैलेश खोलकार म्हूण आशिल्लो. ते शैलेश खोलकाराचो फायदो इतलो बरो जालो की ताणें स्वताची जागा 10,000 दिली. ती दुसरी गोशाळा जी ती चलयता पळय ती ती शैलेश खोलकारान आपणाली दिल्ली जागा. तातूंत आतां 9 वर्सां जाली गोशाळा चलता. तातूंतय बी असोच प्रॉब्लम, गांवचो प्रॉब्लम आसाच, गांवचो प्रॉब्लम आसा. पूण गाय गाय बरी गाय सांबाळपाकूच जाय, सांबाळपाकूच जाय. शेतां लोकांनी सोडली, शेतां बडंग केली, थंय बिल्डिंग येवपाक लागल्यो आनी ताका लागून गांवच्या लोकांनी बोवाळ मारप आनी थंय बिल्डिंग येवपाक दिवप ना म्हणून वडप. पूण शेतां लोकांनीच सोडल्यात, शेतकारांकच ती शेतां नाका जाल्यात. थंय आतां बिल्डिंग येतली म्हणटकीर लोकच बोवाळ मारतात. लोकांक शेतां नाकात, पूण खावपाक जाय, अन्न जाय, दूद पिवपाक जाय. ते भायल्यान आयले आतां मागीर गोंयकारांनी करप कितें? एक न्ही, गोंयकारांची जी मानसिकता पळय जी आसा हाजे कडेन हाजें कशें वर्णन करतलो तूं? डेवलपमेंट जाय, आमकां गाडयो जाय, घरान 2-2, आमकां व्हडले व्हडले बंगले जाय, आमकां बिल्डिंगो जाय. गांवान घर आसतना शहरान 2 ताणें फ्लॅट घेतल्यात. म्हणजे विकासाची पळय जी व्याख्या आसा तातूंत भितर गाय येना, तातूंत भितर शेतां येना, तातूंत भितर दुग्ध पदार्थ येनात. कितें आमी ताका एक उपाय म्हळ्यार हांव सांगता तसो, जसो एडेड स्कुलांनी लोक जॉयन जावपाक सामके वयर सकयल जाता तशें एडेड जर गोशाळा जाय जाल्यार लोक कामां येतले की it amounts to a government job ना. पूण हें पळय मरे, तिणें जें पळय सांगलां तातूंत तथ्य. तो पळय तो ड्रायव्हर आहा गाडयेचो, ताका 5 घर वचपाक जाय ना. तो गव्हर्मेंट जॉब आसल्यार करपाना तो तो करतो गव्हर्मेंट जॉब. एडेड जॉब जेन्ना जॉब आसा पळय तेन्ना there are lots of restriction on the staff आनी दे विलिंगली ते काम करता. म्हणून government if at all they are spending crores rupees on other things न्ही, तांणी जर ही एडेड केले जाल्यार ताजो मोठो फायदो गोंयांक जावपाक शकता. स्वाती बाब, आमच्या कार्यावळीचो वेळ जवळ जवळ सोंपला. म्हाका तुका हांव 1 मिनीट दिता. 1 मिनटान आतां फुडें हो प्रश्नाक तुमी जाप कशी सोदतात हाजी म्हाका जाप जाय. न्ही, आतां आमचें कितें जालें, दुसऱ्या कोणाक जागो दिवपाचें आशिल्लें हांवें सांगलें म्हणून आमी शेड बांदून घेतली. ना ना, तें जालें आतां. आतां तुमकां नक्की कितें जाय तें सांगात. न्ही, नक्की म्हणजे आमचें जें डिस्ट्रक्शन जालां, डिस्ट्रक्शन जालां ताजें आमकां रिप्लेसमेंट जाय. आनी कितें करता एक लक्षात घेयात, जांबावली देवस्थाना कडेन तुमचें ऑलरेडी कॉन्फ्लिक्ट जाला, जांबावलीचे लोक तुमकां ऑपोज करतात. ह्या परिस्थितीन भितर तुमचे कडेन 2-3 ऑप्शन उरतात. एक, परत जांबावले कडेन वचप आनी तांकां सांगप की बाबा हें एक व्हडलें देवकार्यच, तुमी जशें दाम बाबाक पुजतात, रामनाथ देवाक पुजतात, तशें देवाक खरें प्रॅक्टिकल ही जी पळय सजीव जनावरां आसात गोरवां, तांकांय आमी पुजपाक जाय, तांची देखभाल करपाक जाय. तुमी आमकां मदत करतात काय कितें? समज ना म्हणलें तांणी, चल पॉयंट ब्लँक ना म्हणलें, गांवच्या लोकांनी सांगलें आमी ना, तर तुमकां आनीक अशे पर्याय आसात काय कितें जंय तुमी वचूंक शकतात काय कितें? गोंयान भितर किमान 1000 देवळां आहात, तातूंत भितर सधन देवळांचीच संख्या जवळ 200 वयर आहा. सो ह्या लोकांनी पयशे तुमकां कित्याक दिवचे न्ही, जागो कित्याक दिवचे न्ही, कमिटमेंट कित्याक दिवची न्ही? न्ही, फर्स्ट ऑफ ऑल म्हजो पॉयंट असो आसा की आमचे जे एविक्शन करता ते लिगल पद्दतीन करा. आमकां नोटीस दिया, आमकां टायम दिया, आमी वता. ओके ओके, खवंटबाब, तुजो म्हाका हाजेर लास्ट वर्ड जाय. तुका ही सगळी इशू कसो सॉल्व करन दिसता? नाही, आमकां गाय सांबाळप ही अटमोस्ट प्रायम रिस्पॉन्सिबिलिटी. त्यामुळे जितली देवळां आसा तुवें म्हणलें तशी हे सगळ्या देवळांक पर्सनल लेवलाचेर विजीट करून 5-5 गायो जरी प्रत्येकान दवरल्यो जर चड नाका, पांच सोड, पांच सोड. हांव कितें म्हणटा, एक एक तांकां सगळे काय देवस्थानाक येना, तातूंत भितर जर समजा 50 देवळां मुखार आयलीं आनी ताणें सांगलें की आमी बाबा चल 25-25 गायो दवरपाक इतलो जागो दितात, आमी ताजे खातीर निधी दितात आनी ते तुमकां उबारून दितात. सामकें most important. So this is the solution, this is the only solution. Very nice. आनी हाजे खातीर तुमी तुमची संघटना किंवा RSS आमी सिन्सियरली काम करपाक तयार आसा. अशे तरेन जर लोक जर मुखार आयले, कारण ह्या कार्यावळीचो निमाणो हेतू तोच की तुमचे प्रश्न लोकां मुखार मांडचे. आनीक आमी म्हणलां in search of a solution, आमी हो कार्यावळ करपाचोच उद्देश तो की आमचो कार्यावळ लोकांनी पळोवची, ह्या विशयांतले तज्ञ, शेतकार, सरकार, फुडारी आनी देवस्थान हांणी पळोवन ताका एक जाप सोदपा खातीर प्रयत्न करचो. एक सामुहीक जपसालदारकीचो वांटो आमी सगळ्यांनी उखलचो. तयारी आसा? एक कितें आसा, एक कल्चर अशें गोशाळे भोंवती तयार जावपाक. राजस्थानान कशें गांवचे लोकूच गोसेवा करतात, गोशाळा बांदतात आनी गोसेवा करतात. अशें जर कल्चर तयार जालें, प्रत्येक देवूळ म्हणा जमीन मेळ्ळी, गोरवां दवरली आनी गांवच्या लोकांनीच थंय गोशाळेन सेवा केली. Very nice. जाल्यार एक thank you Swati Shilkar आनी अभय खंवटे, तुमी दोगूय जाणांनी खूब महत्वाचे अशे सजेशन्स आमकां केल्यात. एक एक विशिश्ट उद्देशान ह्या प्रश्नाचो फुडार कितें होच आमचो प्रश्न आशिल्लो आनी तो फुडार जर सोदतलो न्ही, आमी उखलापे नागरीक. गोंय म्हळ्यार मरे उखलापी गोंय. गोंयाक फक्त कांय अर्थ ना, हांकां सामाजीक कसली कर्तूब ना, फक्त देवळां ताब्यांत घेवपाची, इलेक्शनां लडपाची, मिरोवपाचें. पण देवा फाटली जी पळय भावना आसा न्ही, देव जर आमच्या काळजान आसा आनी देव जर आमकां सबंद आमची जिवन जर उन्नत करपा खातीर देवाचो, अशें कांय लोक मानतात, देवाचो जर आमी आदार घेतात जाल्यार हो देव आमचे तकलेन भितर सरून आमकां बरे तरेन वागपाची, आमकां वागपाची काम कित्याक करना, आमचे भितर एक एक बरो वसो निर्माण कित्याक करना. जर असो जर निर्माण जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अभय म्हणलें तशें एक सामाजीक जापसालदारकेची एक भाग म्हणून गोंयची देवळां, सामाजीक संस्था, NGO आनी दानशूर व्यक्ती आनी फुडें येवन हो प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा. आमकां शेतां जर जाय जाल्यार आमकां गोरवांय जाय, आनी आमकां गोरवां जाय कारण आमकां अन्न जाय. अन्न आमी सगळेंच कारवारच्यान, सगळेंच बेळगांवच्यान, सगळेंच कोल्हापूरच्यान हाडूंक शकनात. फुडें केन्ना तरी असो एक प्रश्न येतलो गोंयकाराचेर की आमकां गोरवां जाय पडटलीं, ताजे खातीर आमकां गोरवां जाय. म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचेर आमी खूब साधक बाधक चर्चा केल्या. पळयत रावात गोमंतक TV. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.